आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। लोलिये पोळे येथील एका प्रस्तावित विकास प्रकल्पाच्या जागेवर एकत्र येत स्थानिक ग्रामस्थांनी 39 लक्झरी विला आणि खासगी स्विमिंग पूल असलेल्या मेगा गृह प्रकल्पाविरोधात जोरदार निदर्शने केली। नगर नियोजन खात्याकडून मिळालेल्या तांत्रिक मंजुरीवर प्रश्न उपस्थित करत कागदपत्रांवर 10 मीटरचा रस्ता दाखवत असताना प्रत्यक्षात मात्र केवळ 4 मीटरचाच रस्ता उपलब्ध असल्याचे स्थानिकांनी उघडकीस आणले। 450 कितला सा बाई कितला सा 450 दाखयले कितलो 10 मीटर ऑलरेडी आमकां उदो मेळना, लायट सारकी मेळना आनी तातूंत भितर येतूर असले प्रोजेक्ट ताणें चालू केले। दीस इज द बिगिनींग आनी हें तेंगेलें सक्सेस जावपाक आमी कशें दिवचे ना। आमी आज मुद्दम इन्स्पेक्शन दवरिल्लें तेकाच लागून की खरेंच एक्चुअली हो रोड 10 मीटर आसा काय कितें तें पळोवपाक तेंय बी आमची गांवां बरोबरच हो इन्स्पेक्शन करया म्हणून। तर आमगे येल्ली कडेन आमकां तो रोड जो आसा तो 10 मीटर ना, एक्चुअली तो 4.5 मीटरच आसा। TCPन दाखयला 10 मीटर, हांगा आसा जाग्यार 4.5 मीटर। हाजे वयल्यान TCP लोकांक गुमराह करता काय खोटें उलयता दिसता तुमकां? जर तो तेणी दाखयला तो रोड थंय ना म्हणटे गुमराह करता जालें ना TCP। हे TCPचे अधिकारी आसात ते ऑफिसान बसून सर्वे करता काय स्पॉटार येवन करता अशें तुमकां दिसता? ते ऑफिसान बसून करता जालें ना, स्पॉटार येयल्ली जाल्यार तांकां एक्चुअल कळटा आशिल्लें न्ही कितलो मीटर रोड आसा तो। लोलयेंच्या विलेजेस थोडे जाण येयले एट शॉर्ट नोटीस। आयज इन्स्पेक्शन आहा म्हणून आमकां इन्फॉर्म केल्लें पंचायतीन, कित्याक हिंगा एक प्रोजेक्ट येता म्हणून आमी आयकलां ह्या जाग्याचेर 49 विलाज प्लस स्विमींग पूल आनी हाका आमी ऑलरेडी ऑब्जेक्ट केला। ग्रामसभेक आमी ऑब्जेक्ट केला दॅट आमगे विलेजींक मेगा प्रोजेक्ट्स नाकात, कित्याक आमकां जायती डिफिकल्टी आहा। 2016 आमी सो मेजर रेजोल्युशन घेतलेली की आमचे गांवां पठार आहा ताचेर कसलोच प्रोजेक्ट हाडना जावपाक, आनी पंचायतीक आमी सांगलें कसली तेमी परमिशन घेवपा जायना आनी कितेंच तर प्रोजेक्ट येता तो पयलो पंचायतींक डिस्कस करचो। सो ह्या प्रोजेक्टा लागून ऑलरेडी TCPन तांकां परमिशन दिला आनी पंचायतीन जेन्ना तेन्ना येयलें तेन्ना तांकां ऑब्जेक्ट केलें आनी पंचायतीन तांकां आजून परमिशन दिवं ना आनी ताका लागून ते DOP गेला। सो मेनली आमची गांवां पॉप्युलेशन आहा ऑलमोस्ट 5-6 हजार जे गांवां रावतात। ऑलरेडी आमकां उदो मेळना, लायट सारकी मेळना आनी तातूंत भितर येतूर असले प्रोजेक्ट ताणें चालू केले। दीस इज द बिगिनींग। आयज सगळी विलेजींक आमकां दिश्टी पडटा कारापूर आनी सगळी गांवांत सगळ्या कडेन ही पिडा पावला आनी आयज तेमी ही पिडा लोलयांकूय हाडूंक सोदतात आनी हें तेंगेलें सक्सेस जावपाक आमी कशें दिवची न्हय, कित्याक जें गांवची लोकांक कितें जाय तेच भशेन गांवचें जातलें। आतां ही पळय तूं, ही वाट आहा ही आतां ट्रेडिशनल पाथवे आमगे दोरयार वचपाची। आख्ख्याच ह्या कोस्टार जे दोरी आहाय, मांडणे आहा, वाटुरे आहा, कुपां आहा, सगळी दोरयार वचपाक ट्रेडिशनल पाथवे आसल्यो आनी ह्यो आमगेल्यो पुर्वजांसून लोक थिंगा नुस्त्या वयताले। आयज हेमी हे अशे करून जागे घेवन तेमी ह्यो वाटी बंद केल्यो जाल्यार हालीं हे गांवचो लोक कसो वयतलो दोरयार? दोरयार वचपाक कोणाचें अडोवपा जायना। सो दीस हॅज टू बी ऑल्सो केप्ट इन मायंड बाय द ऑथॉरिटीज लायक पंचायत, TCP। मेहरबान तो गदा पहलवान अशी खबर जाल्या। दापट म्हणटा ती लोली पंचायतच्या एरियेक व्हडले प्रोजेक्ट येता, 49 विला आनी स्विमींग पूल येता। पूण म्हजेची गोश्ट म्हणल्यार हांगा मेन रोडावयल्यान भितर येतलो जाल्यार 4.5 मीटर रोड आसा, पूण TCP मेहरबान जाली आनी तांणी 10 मीटर रोड आसा म्हूण बरोवन दिल्लें आसा आनी प्लॅनूय दिल्लो आसा, ताजे स्टॅम्प आसा, चॅक केलें। हांगा प्रॉब्लम कितें आसा की ही फुल्ल जंगल एरिया आनी जंगल एरियेन खूब तरेची जनावरां आसात आनी मेन म्हणल्यार वाघाची संख्या जी आसा ती भरपूर आसा। गांवांत कुत्रे, माजरां, वाघ दवरना, आयला आयला व्हरता आनी गांवांत लोक 9 नंतर हांगा भोंवपाक भितात, कारण वाघाचो संख्या चड आसता आनी खूब लोकांनी कुत्री आनी तुजी हे माजरां किंवा गोरवां जखमी जाल्ली मेळटात किंवा खाल्ली मेळटात। इतली सेन्सिटीव एरिया आसून, जंगल एरिया आसून सुद्दां हांगा कोण तरी जमीन घेता आनी मोठ्या प्रमाणान विला बांदपाक सोदता। गांवच्या मनशांक उदक 1 वर मेळटा, ताजे वर उदक ना आनी मे म्हयन्यान अर्द वर बी मेळटा। तरी आसतना हांगा 49 विला 4च लोक धरले एक विलान जाल्यार सादारण 200 लोक येतले आनी प्लस बाकीचो गार्बेज, बाकीचो इशू जर पळयत जाल्यार हांगच्या लोकांनी पळोवन वचपाची परिस्थिती येतली काय कितें म्हूण मोठो प्रश्न। स्विमींग पुलाक भरपूर उदक लागता आनी तो निवळ करपा टायमार तें उदक काडून भायर उडोवप आनी नवीन उदक भरप,
आनी तेन्ना हांगा उदकाची नाशाडी जातली आनी गांवच्या लोकांक मोठो प्रॉब्लम जातलो. पूण आतां आनी एक बनगड आसा की हो रोड जो आसा तो 4.5 मिटर आसा. तातूंत भितर कुमुलदाद जर फिदा जायत जाल्यार परतून आनी एक फावटी गदा पैलवान जातलो. कारण सायडीच्यान जमीन आसा ती कुमुलदादीची आसा आनी कुमुलदादीन जर तांकां 10 मिटर रोड दीत जाल्यार लोलयेकारां मात खंय तरी कोर्टान वचचें पडटलें. आनीक लोलयेकार कोर्टान वचपाच्या तयारीन आसात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार काणकोण.